इश्टानो, आमगेर सगळ्यांगेरूच दाळ करता, पूण आयज हांव तुमकां घेवन येयलेलें आसा मसाल्याची दाळ। ही दाळ करपाक लागून हांवें थोडी चण्याची दाळ आसा पळय ती बरी शिजोवन घेतल्या। हांवें कुकरान ही दाळ शिजोवन घेवंक ना। हांवें ही बेश्ट्या गॅशीचेर उदक घालून दाळ शिजयलेली आसा। ताच्या उपरांत हांव हांगा खोबरें घालता। खोबरें हें आमच्या गोंयकारांचें जेवणांत जाय म्हणजे जायूच, तें जेवण वेज आसूं किंवा नॉन वेज आसूं। हे दोनूय नग आसा आमी घेतल्या न्हू पळय ते बरे तरेन आमकां मिक्स करून घेवपाक जाय। ही दाळ आनीक मातशी शिजोवंक दवरा आनी ताच्या उपरांत हांव हांगासर 2 चमचे किंवा तुमकां जाय तसो तुमी गरम मसालो घालूं शकता। गरम मसालो घातलो काय ही दाळ ऑलमोस्ट तुमची रेडी जाल्लेली आसा। ताच्या उपरांत हांवें हांगासर सुकलेलो करीपत्ताचो पावडर घातला। तुमी जाय जाल्यार चितो करीपत्ता पण घालूं शकता। आनी एक गजाल उरली, हय मीठ। चवी पुरतें ह्या दाळीन तुमी मीठ घाला। दाळीक आनीक मातसो टेस्ट येवपा खातीर हांवें हांगासर बारीक चिरलेली कोथमीर घातल्या। हांव डॅम शुअर आसा ह्या दाळीक पळोवन तुमकां शुअर रूच येयल्या आसतली। जर तुमकां रूच येयल्या तर आमच्या चॅनलाक आत्ताच्या आत्ता सबस्क्रायब करा आनी हो व्हिडिओ जाता तितलो तुमच्या इश्टांक किंवा फॅमिलीक शेअर